इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट, इन द इंट्रस्ट ऑफ द पॉलिटिक्स आनी बरें राजकारण दिवपा खातीर पार्टी सदांच बरें डिसिजनां घेता आनी त्या ताजेर ही डिसिजनां जाल्लीं आसा. मात ऑल ऑफ सडनशे हे मदींच क्रांती दिना दिसा ते बी ताका ड्रॉप करप. दिसाचो हे काय हातून संबंध ना, पूण ही डिसिजनां जावपाकय एक प्रोसेस फॉलो करचो पडटा. सो एवरीबडी हॅज टू बी गिवन अ चान्स. सो सगळ्यांक बरोबर घेवन सगळ्यांक कन्सल्ट करून ही डिसिजनां चान्स बादिल्लो. सगळ्यांक कन्सल्ट करून ही डिसिजनां घेतली गेल्ली वता. ओके सावंत बाब युअर व्यू बिकॉज आता तुमी पार्टीनी ह्याच सिच्युएशनाचेर ते पार्टीचे जे पळय कितें जाल्लें आसा ते सरकाराचें डिसिजन आसा. सरकाराच्या बरोबर पार्टी सदांच फॉर्म आसा. पार्टी आनी सरकार हे दोनी चाकां जी आसात एका रथाची दोनी चाकां बरोबर चलता. सो जे सरकारान डिसिजन घेतला ताका पार्टीचो फूल बॅकअप. आनी एक दोन आनी कितें आहा हे ते वेळ तरी कळटलो. मात आसा. बरें. ओके थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच.